देव बरो दीस दिवं भुरग्यांनो, पावस येवपाचो आसा हें आमकां कशें कळटा? जेन्ना मळबांत काळी कुपां एकठांय जाता आनी थंड वारें व्हांवपाक लागता तेन्ना आमकां कळटा की पावस येवपाचो आसा. पावस पडटकच सगळो सैम पांचवोचार जाता. सगळे कडेन उदकूच उदक भरता. व्हाळ, न्हंयो तुडुंब भरून व्हांवपाक लागतात. पावसा दिसांनी तर केन्ना केन्ना मळबांत आमकां इंद्रधनुष्यय पळोवपाक मेळटा. तर भुरग्यांनो, आयज आमी पावसाचेर अशीच एक कविता पळोवया. कवितेचें नांव जावन आसा शिरी शिरी पावसा. शिरी शिरी पावसा, शिरी शिरी शिरी, वाव येता चोयवशी भिरी भिरी भिरी. भुरग्यांनो, ह्या कवितेंत कवी म्हणटा की पावस बारीक पडटा. बारीक पडप म्हळ्यारच पावस शिरशिरप. आनी चारूय वाटेनी वारें व्हांवून मोठो पावस येता तेन्ना तो पावस भिरी भिरी करून पडटा. भिरी भिरी करून पडप म्हळ्यार मोठो पावस येवप. पान पान झाडांचेर रे जाता सळसळ, झेल घेता मदीं मदीं जमनीक मेळ. भुरग्यांनो, जेन्ना वारें व्हांवून पावस पडटा तेन्ना झाडांची पानां वोली जावन वाऱ्या वांगडा हालोवन तांचो आवाज सळ सळ असो येता. आनी एकदम मोठे वारें व्हांवूंक लागले किंवा वादळ जाले जाल्यार त्या वाऱ्या वांगडा झाडाची पानांच न्हय तर झाडाय झेलपाक लागतात. झेल घेवप म्हळ्यार वाऱ्या वांगडा हालप वा धोलप. आनी त्या वाऱ्या वांगडा झेलतना एक एक फावटी तें झाड जमनीक तेंकता आनी तेन्ना आमकां तें झाड मोडोन जमनीर पडटाशें दिसता न्ही. माथ्यार येता मोतयांचे सर सर तुरे, तेंकताच जाता पुता झूळ झूळ झरे. भुरग्यांनो, जेन्ना मोठो पावस पडटा तेन्ना मळबांतल्यान मोठे मोठे पावसाचे थेंबे मोतयां कशीं पडटात आनी जेन्ना ते थेंबे आमच्या माथ्यार पडटा तेन्ना आमकां मोतयांचे तुरे म्हळ्यारूच घोंसांनी मोतयां वयल्यान आमच्या माथ्यार पडटातशीं दिसता. ते मोठे पावसाचे थेंबे आमच्या माथ्यार पडटकच ते झरे कशे आमच्या माथ्या वयल्यान सकयल देंवपाक लागतात. आदीं मदीं काळी कुपां चक चक करी, जोगलांची झिगमीग मळबूच शिरी. भुरग्यांनो, मळबांत काळी कुपां एकठांय जातकच ती एकामेकांक आपटून गडगड मारून जोगलां मारपाक लागतात. आनी ती जोगलां पळोवन मळबाक चीर पडिल्ले भशेन दिसता. पावसा हातांक धरून वारें नाच नाच नाचता. सत्री कापोत आसली तरी चिप चिप भिजता. भुरग्यांनो, जेन्ना वाऱ्या वांगडा आडवो तिडवो पावस पडपाक लागता तेन्ना अशें दिसता की वारें पावसाच्या हातांक धरून नाचता आनी त्या पावसांत आमी सत्री वा कापोत घालून पसून भायर सरल्यार आमी सामकी भिजून वतात. भुरग्यांनो, एक एक फावटी तर असल्या पावसांत आमच्यो सत्र्यो लेगीत उडून वतात न्ही. सत्री म्हळ्यार अम्ब्रेला आनी कापोत म्हळ्यार रेनकोट. पावस जावन पावसांत नाचत रावन दिसता. सोंक सोंक थंडी मात नाकांत येवन बसता. भुरग्यांक पावसांत खेळपाक वा नाचपाक दिल्यार तांकां पुरोच जायना आनी खेळन नाचन शें दिसता. ल्हान भुरग्यांकच न्हय तर व्हडांक लेगीत पावसांत भिजूंक वा खेळूंक आवडटा. आमच्या गोंयांत पावसांत भिजत फुटबॉल खेळपाची तर मजाच वेगळी. भुरग्यांनो, पावसांत भिजपाक तर सगळ्यांकूच आवडटा, पूण पावसांत भिजून दुसऱ्या दिसा मात नाकांतल्यान सोंक सोंक करून थंडी व्हांवपाक लागता. भुरग्यांनो, ही आशिल्ली पावसाचेर एक ल्हानशी कविता. फाल्यां आमी ही कविता चाल लावन म्हणपाक शिकुया. देव बरें करूं.